देवकार फाटले 2 दीस गोयचे मकर एक दैवी परंपरा ह्या माळेंत आमी तुमच्या खातीर देवीचे मकर उत्सव घेवन आयिल्ले। आयज कुशस्थळ म्हळ्यारच कुठ्ठाळच्या मंगिरीश देवाचे मकर उत्सव आमी तुमच्या मुखार घेवन येता। सुरवात म्हणजे हांगसर आमकां मकर नासले, कुट्टाळ्याक नासले, एक तर खंयच नासले। तेन्ना आमी कमिटी आसले तेन्ना आमचे भुरग्यांक दिसलें आमचे कमिटीक आमचे हांगा एक मकर करुया। गांवां आमी पयस वयताले खंय रामनाथी, केवळ्या, मंगेशी, माडोळा ते सायडीक सगळे नवरत्नांतल्यान मातशें रातची भोंवपाक थंय वचप तिका पळोवपाक। म्हणजे आतां हांगा केल्ले कारणान म्हणल्यार हांगा लोकांक सगळ्यांक हांगा येवन मेळटलो, हांगा उत्सव जातलो म्हणून ते चिंतून आमी ते मागीर जनरल बॉडी मिटिंगेक घातले। जनरल बॉडी मिटिंगे आमकां मान्यता मेळ्ळी करा म्हणून। तेन्ना अवघे कितले एक 20-25 दीस अशें कितें आशिल्ले। ते दीस आमी मागीर ती तयारी करता म्हणल्यार थोडे थोडे करून दीस गेले। शेवटी आमचे कडेन 3 दीस उरले। 3 दिसा मागीर आमकां हांगसरलो उणी वयले चारी म्हणून तो एकलो मेळ्ळो आनी तो म्हणल्यार आतां अशें आहा म्हणलो चॅनलाचे लाकडां काय करूंक लाकडी करपा आशिल्ले पूण लाकडाचो टायम आशिल्लो खूब, ते लाकूड खंय सुकोवचें पडटा हें करता ताका खूब हें आहा। मागीर आमी ते चॅनलाचें करपाक गेले, लोखंडाचे ट्यूब मेळटा पळय फॅब्रिकेटरा कडल्यान। तो म्हळ्यार जातलें म्हळ्यार आपूण करता रात दीस मारून करून दिता, तुमकां उमेद आहा न्ही करून दिता म्हणून तेन्ना आमी ते रातभर लावन हें करून ते म्हाका रेडी करून घेतले। आमकां कितें दिसलें आमचे कुट्टाळे ह्या मकर खंयच नाशिल्ले कितें आमचे हांगा खूब उत्सव जाता, शिवरात्री जाता, मागीर आनी रामनम जाता, दुसरे हनुमान जयंती जाता, खुबशे उत्सव जाता। म्हणजे आमकां कितें दिसलें कुट्टाळे एरियेक खंयच मकर नाशिल्लें हे आमकां दिसलें। म्हणजे लोकांकय उमेद आसा पळोवपाची, आमी ते मिटिंगेक घातले। जेन्ना हांव पळय कमिटी आशिल्लो तेन्ना आमी मिटिंगेक घातले आनी आमी 10 जाणां कडेन पास करून घेतले। 10 जाणांनी आमकां मान्यता दिली तुमी मकर करात। त्याच्या नंतर आमी तयारी लागले आनी तो पर्यंत 2013 पर्यंत आतां आमचे मकर चालू आसा आनी आमकां लोकांचो खूब प्रतिसाद मेळ्ळो हे मकर करपाक आनी लोक उमेदीन येतात। वेगवेगळ्या समाजाचे धर्मांचे खुबशे लोक येवन पांय पडून वयता, आपले परीन कितें दिवपाचें ते भेट दिता, डोनेशन्सूय बीन दिता। आनी मेन म्हणल्यार सगळी रिस्पॉन्सिबिलिटी गांवच्या लोकांचेर आसा, जे जाणटे आसा ते आमकां मार्गदर्शन दिता, तेंच्या मार्गदर्शना खाली आमी काम करता। मेन सगळे मकर न्हेसोवपाचे कशें हें करपाचें सगळे गांवचे भुरगे आनी आमचे जाणटेच मेळून करता। जी देवळां जी आसा ती कित्याक लागून केल्या, गांवांक सगळ्यांक एकठांय करपा लागून केला, समाज कल्याणाक लागून केल्या। सो हें देवूळ एक माध्यम आसा की कोणाची दुश्मनी बीन आसत सगळी विसरून देवळान येवन देवाची सेवा करपाची। अशें खुबशे घडलेले आसा जे भायर झगडी करता ते हांगा येवन एक जाल्ले आसा। अशी ही परंपरा आसा आनी ती आमी फुडें चलोवपाक जाय। आनी आतां भुरगे जे आसा तांकां आमी ते मार्गदर्शन करता, तांकां ट्रेनींग चालू आसा। म्हणजे जे डेली हें देवस्थानाचें जाता पळय तेन्ना तांकां तेच फुडें येवन सांगता आमकां अशें करपा जाय तशें करपा जाय, सजेशन सुद्दां दिता। उत्सव आमचो मेन आसता तो महाशिवरात्री उत्सव आसता, तितूंतल्यान आमचे स्टार्ट जाता। तेन्ना मागीर बाकीचे आमी सगळे जे पळय उत्सव चालू आसता जशें की बाकीच्या देवळांनी आसता। आतां आमचे महाशिवरात्री नंतर हनुमान जयंती आसता, मागीर रामनवमी आसता, तेज नंतर आमी मकर उत्सव साजरो करता। आनी लोक कशें आसा की आमचे गांवांत कितें तरी बरें हें जाता न्हू, उत्सव वाडोवन येता। हे आतां प्रोग्राम केले बाकीचे 9 दीस आसता नवरात्रीचे, अंदू 10 दीस येयल्या। मागीर दुसरे दिसा मागीर दसऱ्याची पालखी आसता आमची, ती पालखी आमची भोंवता आनी आमी मागीर लोकांक सोना हें करता। सो तितूंतल्यान ते मागीर एक चालू उरता आमचें। तशेंच आमी मागीर आमचो आनी एक विचार आशिल्लो तो आमी आतां फुडें तेजेर हें करतले विचार, म्हणजे आमची गांवांक एक पालखी भोंवपाक अशी। त्या दसऱ्या दिसा ती पालखी भायर सरपाची आनी तशीच मागीर ती एक कडेन आमी खंय पेड आसतलो तो पेडार ती दवरपाची। तशें आमचे हेजें देवूळ आसा हांगा, म्हणजे देवूळ म्हणल्यार तो राखणदार आमचो बोडगेश्वर। सो थंय आमचो प्लॅनिंग आसा, तो फुडें आमी आतां ते विचार हें करतले। तशें जालें जाल्यार पालखी तशी भोंवतली। मकरोत्सव म्हळ्यार जेन्ना देव मकरान बसता तेन्ना सगळो वायबूच वेगळो जाता।
आनी आरत्यो आनी सगळे लोक असे वेगळे वेगळे 9 दिसांक 9 तरांच्यो 9 कलराच्यो साडयो न्हेसून येता. सो दॅट इज द एक्सायटमेंट. तो हांगाच रावता कुट्टाळे, हांव मडगांवचें. सो लग्न जावन हांगा दिलां. आतां 13 वर्सां जालीं आमच्या लग्नाक. सो आमी आमचें वयरूच घर आसा. सो आमी एवरी टायम येता हांगा उत्सवाक येतात देवळान. हांव पयलो समिता आशिल्लो आनीक आमी ल्हान भुरगे आसतनाच हांगा देवळा कडेन येताले. आमी पयलो आमचें देवूळ हांगा नाशिल्लें. ते आमचे पयलो फंक्शन जाताले, ते सगळे प्रोग्राम जाताले सकयल हॉला कडेन जाताले. मागीर थंय मातशें आमचें कितें तरी जालें आनी मागीर ते आमी हांगा चालू केलें. त्यात पयलो एक धाकटीशी खोपटी घातलेली. ते शशिकांत शिरोडकरान आमकां जागो दिल्लो. आतां आमी धाकटीशी खोपटी घातलेली चुट्टांची. त्याच्या नंतर मागीर हळू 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 करून आमी हें देवूळ बांदलें आनी ते मागीर हांगा आमचें चालू उरलें. आमी आतां आज पर्यंत आमची जाणटेल्यांनी चलयले आनी आमी बी चलयतात. आतां आमकां कितें दिसता, हे आमचे ल्हान ल्हान भुरगे आसात ते आतां फुडें सरचे आनी तेणी ते हेज्यावरून बरें चलयचे अशें आमकां दिसता. भुरग्यांची उमेद जावं भुरगे येता, जाणटी येता, बायलो सगळे एक एकवटान येवन हांगा आमी उत्सव हो उमेदीन साजरो करता. आतांची जर पळोवपाक गेलो, आतांचे युग हो आमचे चलता ते तर हें पळयलां न्हू जाल्यार भुरग्यांनी खरेंच फुडें येवपाक जाय. कित्याक आजकाल भुरगे मोबायलान चड हें जाल्ले आसा, आकत्रीत जाल्ले आसा. सो आमी आतां कितें करता, आमचे भुरगे वाजोवपाक एक्चुली ते हे आमची जाणट्याची परंपरा पळय आसा न्हू, ते वाजोवपाक भरपूर भुरगे आमचे खूब हें आसा, टॅलंटेड आसा. पूण कितें जालां खंय तरी ते पयस वयता अशें दिसता आमकां. सो तेका लागून आमी हे म्हणजे तांकां भुरग्यांक लागीं हाडप आनी तेणी शिकपाक. आतां आमचें कशें आसा, आमी पयलो आमचे जाणट्या कडल्यान शिकल्या. सो तेणी आमचे कडल्यान शिकचें आनी तेणी बरें हेजो म्हणजे गांवांक एक उद्दार तसोच गोंयांकय अशें म्हणजे प्रत्येक कडेन अशें म्हणजे उत्सव हे जावचे अशें आमचे हिंदूचो बरें एक हें वचपाचो लोकांक मॅसेज. तशें भुरग्यांनी फुडें वायट हितूंतल्यान वयचे परस ते देवळा कडेन येवन तेणी कितें तरी बरें हितूंतल्यान वयर सरचे ते लोक अशें. आतां फुडल्या जनरेशनाक म्हाका दिसता हाची गोडी आतांच्यानूच लावपाक जाय. कितें वाजोवपाचें म्हण, कितें डेकोरेशन करपाचें म्हण, लोकांक एकठांय करपाचें म्हण, आतां फुडल्या जनरेशनान स्टेप घेवन म्हाका दिसता सगळ्यांक एकठांय करून उत्सवाक हाडपा जाय. कितें अशें जायराती म्हण नाजाल्यार अशें कितें सोशल मिडियाचेर अशे प्रोग्राम्स तशे करून कितेंय तरी मुखार सरून करपाक जाय. सो आमची संस्कृती अशी उरतली स्टेबल. भुरगे आमचे शिवरात्रेची वाजोवपाक भुरगे जाणा आतां वाजोवपी. त्या कारणान मागीर आतां मकराची वाजप वेगळें आसता. आतां भुरगे मागीर ते मंगेशी गेले, मंगेशी तांकां वचून मेळ्ळे आमी, तांकां सांगलें अशें अशें आसा. ते तयारी तितले 3 दिसां भितरच. मागीर तो म्हणलो आपूण येता शिकोवपाक. त्या भुरग्यांनी हे आमचे भुरगे अवघ्या 3 दिसां भितर तेणी सामके परफेक्ट जाले. आनी तो भुरगो येयले शिकोवपाक म्हणून तुमी हुशार भुरगे म्हणू लागलो. तांकां म्हणून बरें एक फावट दाखयलें, केलें आनी बरें आतां पसून तुमी कळटले वाजयता ते. अवघ्या 3 दिसां भितर शिकल्या भुरगे आमचे, 3 दिसां भितर. आनी मागीर असो उत्सव जालो, हें केलें मकर बीन केलें. मागीर लोकांचोय प्रतिसाद आमकां बरो मेळ्ळो आनी येवन चालू आसा तो. हांगा मकर आसतले आनी सगळी लायट बंद करतली तेन्ना ते मकर चालू जातले. आनी हांव इल्लो तेन्ना हांव जोडवी घेवन येयल्लो. मागीर हांवें ती जोडवी भितर दवरल्या आनी मागीर रातचे ते देवाक दाखयता आनी मकरान मंगेशाक बसयता. आनी म्हाका ढोल आवडटा इन्स्ट्रुमेंट.
आमी तें कांय खबर नासलें न्ही. मागीर तो आनंद पै म्हणून भटजी आशिल्लो हांगा, बरो पुर्वज तो. आतां हयात ना तो, आतां पयर फाटीं हें जालो. तेणें आमकां सगळें तेजें कशें कितें करपाचें हें तें आमकां सगळें बरोवनूय दिलें, तोंडांनी सांगलें आनी ते प्रमाणे आमी आयज तें करता. आनी मागीर आतां 10व्या दिसा दसरो करता आमी. दसऱ्याक ताका आनी हें आसा, पेडा कडेन वचपा जाय, हें करपा जाय. सद्या म्हणल्यार पेड ना म्हणून तुमी हांगाच आपट्याचें हें लायात आनी ताकाच पेड म्हणून थंयच्यान हांगा पालखी हाडात. पालखी करून तेजें कितें आहा पळय तें सगळें करा. वाहन बदलता अशें कशें आसा तें स्टार्टींग तो तेंचो मंगेशाचो जेन्ना वध करता तेन्ना एक दुसरें रूप धारण करता. अशें एक काली पयलीं आसतना नॉर्मल आसता तेन्ना नंदीचेर बसून येता, मागीर आसा ते घोड्याचेर बसून येता, मागीर आज तिसरी माळ हरणाचेर. अशे डिफरंट वाहन आसता. मागीर घोण आसा, हत्ती आसा, शिव आसा, लास्ट तो वाघाचेर बसून तेका वाहन आसा. अशेंच दर दिसा आनिकूय मकर आमी तुमच्या मुखार घेवन येतली. पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Coin.